प्रेसबांक येवकार. आतांच जशें मनोजान सांगलें आनी तेणेन ब्रिफली सगळें एक्सप्लेन केल्लें आसा. आनी जो कन्नडा महासंघाचो मेती म्हणून जेणेन ते स्टेटमेंट केलें, ते स्टेटमेंटाचे ब्रीफ म्हणल्यार कित्याक लागून आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॉर्म जाले, कित्याक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्सान 2017 पासून आतां पर्यंत जें काम केल्लें आसा. आमी प्रत्येक वेळा म्हणटाले की हे जे भायरसून येता हे गोंय कॅप्चर करपाक येता, गोंय काबीज करपाक लागून येता, आनी हे आयज सत्य जाता. प्रत्येक वेळा आमी गोंयकारांक अवेरनस करताले, गोंयकारांक सांगताले की गोंयकार जागे जाय, गोंयकार जागे जाय. हे कित्याक लागून सांगताले हें तुमकां कालचे जे स्टेटमेंट जे मेतीन केलां तितून कळ्ळां आसतलें. आमी आनी चड सांगपाची गरजूच ना, कारण जे काल आमी पळयताले कितलेशे कमेंट्स, कितलेशे लोक उलयताले, कितलेशे लोकांनी फोन मारले, कितलेशे आमकां मॅसेजी केल्यो, ते सांगपाक लागले तुमचो जो प्रतिक्रिया आसा ती तुमी दिया. आयज गोंयकारांक हे जे तोमणे आसा म्हणल्यार तेणेन ज्या भशेन सांगलें म्हणल्यार आमकांच सांगना, रेव्होल्युशनरी गोवन्साकूच सांगना, हे प्रत्येक गोंयकाराक वॉर्निंग दिल्या की बाबा तुमी आमचेर माथ्यार बसो नाका, तुमी आमचेर वयर सरो नाका. आमी आसा, आमी हें गोंय कॅप्चर करपाक आसा आनी गोंय आमी कॅप्चर करतले. तो संविधानाच्यो गजाली सांगता. कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जशें मनोजान सांगलें की कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडियाच्या आर्टिकल 29 आमकां अधिकार दिल्लो आसा की आमचो जे कल्चर आसा, आमची लँग्वेज आसा, आमची स्क्रिप्ट आसा ही राखपाक आमकां अधिकार आसा. एक युनीक आयडेंटिटी जी गोंयकारांची आसा ही राखूंक जाय. आनी हेच जे आर्टिकल 29 आसा हेजो जो वक्तव्य आसा हो हांवें एसेंब्लीन केल्लो. एसेंब्लीन हांवें सांगलेलें की आमकां आमचें अस्तित्व राखपाक जाय आनी तें म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन अर्जन. आमी जेन्ना पर्सन ऑफ गोवन अर्जन बील घातलें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की कशें कितलेशे जाण बोवाळ घालपाक लागले, कितलेशे जाणांक आपणाची वोट बँक याद येयली, वोट बँक आपली कशें साल्वार करतले आनी कशें आमी तांकां प्रोटेक्ट करतले हें याद येयलें. पर्सन ऑफ गोवन अर्जन बील कित्याक इम्पॉर्टंट आसा हे कालचे जे स्टेटमेंट आसा पळय तेजेरूच लोकांक कळपाक जाय. जेन्ना एक रेजोल्युशन हांवें मांडलें जे स्लम्स ज्यो इनलिगल स्लम्स गोंयभरांत जाल्ल्यो आसा, गोंयांत हेच्या पयलीं केन्नाच स्लम्स नासल्यो, केन्नाच नासल्यो. बस्ती म्हणटा आनी स्लम्स ह्यो ज्यो म्हणल्यार तो आमकां खबर वचनासलें. पण ह्या आतां सद्याक इतल्यो स्लम्स जाल्ल्यो आसा आनी आख्खे म्हणल्यार जे पॉलिटिकल पार्टीज आसा ते हांकां सपोर्ट करता, ते तेंची मतां घेवपाक वयता, ते तांकां इनलिगल एक्टिविटीज करपाक प्रमोट करता, ते तांकां स्कीम दिता, ते तांकां आधार कार्ड, इलेक्शन कार्ड, रेशन कार्ड ही सगळी फॅसिलिटी प्रोवायड करता. प्रत्येक स्कीम रेजोल्युशन्स जे आसा ते सगळे तांकां दिता, ते तांकां म्हाजें घर दिता. आयज म्हाजे घराची धोरणां घेवन मुखेलमंत्री जो आसा तो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवता, ते म्हणटा म्हाजें घर. आतां म्हाजें घर कितें? हे स्लम्स ज्यो इनलिगल आसा तांकां रेगुलायज करपाचें म्हाजें घर जाल्लें आसा, तांकां लिगलायज करपाचें म्हाजें घर जाल्लें आसा. तांकां कोमुलदाद जागे जे आसा ते गव्हर्मेंट जागे आसा जे आमच्या जाणट्यांनी आमकां लागून दवरिल्ले, हे रेगुलायज लिगलायज करपाक लागून हो मुखेलमंत्री वावुरता. आनी जेन्ना आमी हेजो जो कोर्टाची ऑर्डर आसा, सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा, जे चीफ सेक्रेटरीन तेन्नाच्या चीफ सेक्रेटरीन सांगलें की हे जितले स्लम्स आसा ते इनलिगल आसा, हे डेमोलिश जावपाक जाय. ज्यो आमी फायली घेवन गेले, आमी प्रत्येक कडल्यो फायली इनलिगल ज्यो कंप्लेनी घातल्या ते रजिस्टर केल्ल्यो आसा त्यो घेवन गेल्या, त्यो तांकां दाखयल्यो. तेन्ना असंविधानीक जे रेजोल्युशन आमी मांडलेले आनी रेजोल्युशन आमी घेवन गेल्ले त्या असंविधानीक रितीन तेंच्यांनी भायर मारले. तेंच्यांनी म्हाका भायर मारलो, जो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह गोंयाक रिप्रेझेंट करता, जो गोंयकारांक रिप्रेझेंट करता, जे गोंयकारांनी आमकां निवडून दिले. आनी एक विचारधारा जी गोंयकाराचें अस्तित्व उरपाची ही विचारधारा घेवन आमी फुडें गेले, तांकां ह्याच सरकारान जावं ह्याच विधानसभेच्यान भायर मारता. हे दुर्दैव आमचे गोंयकारांचे. कारण कितें आसा की जेन्ना आमी गोंयकार म्हणून उठ्ठा आनी गोंयकार म्हणून उलयता, आयज हे भायरसून येवन आमकां दादागिरी दाखयता. काल तेणेन खूब कितें कितें म्हटलें, इनडायरेक्टली टॉन्ट मारतालो, आर्जीक टॉन्ट मारतालो, मनोजाक, आमकां सगळ्यांक टॉन्ट मारतालो आनी सगळे गोंयकारांकूय टॉन्ट मारतालो की तुमी कितलेंय करा, आमी आयज व्हडले जाल्ले आसा. प्रत्येक मतदारसंघात आमची मतां आसा म्हूण सांगता. हेच मतां ती
ही स्लमांनी बस्तींनी जी आसा पळय ह्या कोमुलदाद जाग्यान ही आमच्या गव्हर्मेंट जाग्याचेर प्रायव्हेट जागे पासून तेंचे हाडिल्ले आसा पळय हीच मतां ती. कोण भायर गेलो जाल्यार तेंचो जागो हाडप. जे येताले पत्रे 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 म्हणून येताले पळय आयज ते पत्रे कशे पावल्ले आसा, पत्रे वयर पावल्ले आसा. तेंच्यान पत्रे घालून जे केल्ले आसा न्ही स्क्रॅप यार्डां तुमी पळया कोलवाय वचून पळया ती स्क्रॅप यार्डां येदी व्हडली केल्ली आसा. हांगा मेरशे पळया कोणान केली स्क्रॅप यार्डां? शेतांनी स्क्रॅप यार्ड आसा कोण काय उलयना. थंय रुद्रप्पा आसा तो तोंड बंद करून ओगी आसा तो कितें घेता कोण जाणा. सो ही ज्यो सगळी स्क्रॅप यार्डां बस्त्यो इनलिगल एक्टिविटीज ज्यो क्रायम एक्टिविटीज गोंयभरान चालूच आसा हेजी जबाबदारी घेवपाची त्या मेतीन. तो मेती म्हणटा तूं आमी संविधान घेवन वयता. कसलें संविधान घेवन गेलो तूं आनी कसलें संविधानाचो मान धरला? ही माझी घर योजना जी गोंयान आसा ती तुमी कर्नाटका आमकां दितले? ह्या मेतीक विचारपाक सोदता. ती तुमकां कर्नाटका दिवपाक कापास आसा? दिया मरे. आयज आमच्या गोंयकारां कडेन घरां ना सारकी. आयज रेंटाक रावता गोंयकार. गोंयकारांक घरां मेळना आनी तुमी माझी घर योजनाच्या अंतर्गत ह्या घाटयांक सगळ्यांक घरां दिवपाक लागलेली आसा. आनी घाटी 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 म्हणटा अरे ते घाटी म्हणून एक मुवी येयल्या. तुका समज घाटी कितें तें खबर ना न्हू ती मुवी मातशी पळय. ती पळोवपाची गरज आसा. तुवें तें पळोवंक ना तेका लागून तूं असो म्हणटा. जशें मनोजान एक्सप्लेन केलें आमकां पासून खबर आसा की घाट जेन्ना क्रॉस करून येता तेन्ना आमचे जाणटेले तांकां घाटी म्हणटाले. पूण तुमी आयज आमच्या माथ्यार बसल्या. ते काम करून परत वयताले. तुमी हांगाच रावता आनी हांगाच जे हें आसा आडोवपाचे आडे घालपाचे म्हणटा पळय ते आडे घालपाक लागलेले आसा. आनी आडे घालून गोंयकारांक भायर मारले. आयज बाबडे गोंयकारांक काम धंदो ना म्हणून गोंयकारांक भायर वयचें पडटा. गोंयच्या भायर वयचें पडटा. देशाच्या भायर वयचें पडटा पोट भरपाक लागून. कॅप्चर कोणान केले? कॅप्चर हेंच्यांनी केले. जेन्ना म्हादयच्या बाबतींत आमी उलयता गोंयकार उलयता आमकां म्हादय वाचोवपाक जाय. मुखेलमंत्री वचून उलयता म्हादय आमकां वाचोवपाक सगळे उलयता. उलोवन कितें जातलें? हेच कर्नाटकाचे आसा ते तोंड बंद करून ओगी आसा. ते बिंदास उदक घेता. ते सावली डॅमाचे जुवारी नगर आख्खें उदक घेता. 88 MLD सावली डॅमांतल्यान उदक येता. तो धरणाचें उदक फक्त ह्या मुर्मुगांव तालुक्याक वयता. मुर्मुगांव तालुक्याक 88 MLD. कमीत कमी 20 MLD उदक त्याच बस्तीक वयता आसतलें जितून आमची 12 ते 14 MLD आमची आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी चलता. म्हणजे तुम्ही विचार करा जे उदक आमचे खाल्ले मात ते म्हणल्यार ते उदकाचे पासून तांकां ध्यान ना की बाबा आमकां उदक गोंयचें मेळटा म्हणून. आयज म्हादयच्या विचारात ते एक उतर पासून त्या मेतीन एक उतर पासून काडूना. मग ते म्हणटा ना आमी खंय घाटी म्हणटा आमी गोंयकार हांकां भायले म्हणटले कित्याक म्हणची ना? तुमी आमचे खाल्ला तुवें ते परत दिया मागीर तुमकां काय म्हणना. जितले खाल्लेले आसा पळय ते परत आमकां दिवचे. जी वोट बँक आयज तेणेन काल जेन्ना सांगलें की वोट बँक केल्ली आसा खरें आसा. ही वोट बँक जाल्ली आसा. 2000 3000 4000 5000 10000 15000 कितल्याशा मतदारसंघांनी. आनी कित्याक लागून जाल्या? कित्याक आमच्याच गोंयकारांनी आमच्याच आमदारांनी आमच्याच पंचांनी आमच्याच सरपंचांनी आमच्याच झेडपीनी हांकां सपोर्ट केलो. हांकां सपोर्ट करून करून फुडें येले. तांचो हात धरलो. तांकां कामां दिली. तांकां धंदे दिले. तांकां जागे दिले. आयज ते माथ्यार बसल्या. ते माथ्यार बसून नाचता. ते म्हणटा आमी सरपंच हाडटा आमी झेडपी हाडटा आमी MLA हाडटा आमी CMूय हाडटा. CM जावपाचो कारण कोण म्हटल्यार आयज पळय CM जावपाचो कारण कोण? आमी गोंयकार गेले गोंयकार सोंपले. तेंच्यान डायरेक्ट सांगलें CM जावपाचो कारण आमी म्हणटा ते. आनी तेकाच लागून CM थंय स्टेजींचेर नाचता आसतलो. ते तेंचे आमदार नाचता. आनी हेच विधान तुमकां याद आसा काय खबर ना. हेच विधान जे आसा ते भर एसेंब्लीन हांवें केल्लें. भर एसेंब्लीन जेन्ना सगळे आमदार आसले आनी सगळ्या आमदारांक सांगलेलें की बाबा तुमी आयज जेंकां प्रोटेक्ट करपाक सोदता पळय ते आपणाचे फुडले जे आमदार आसा ते हांगा बसतले. ह्याच विधानसभेन बसतले आनी ह्याच विधानसभेन आमकां सांगतले की बाबा हे कायदे आसा हे आमकां लागून करपाक जाय. ह्या भायल्यांक हांकां गोंयकारांक लागून न्हू. आनी गोंयकार गोंयानूच परके जातले.
गोंयचे जेन्ना लँड प्रोटेक्शन बील आमी घातलें तेन्ना एकूय आमदारान सपोर्ट करना. कित्याक लागून? कारण तांकां ह्या भायली लॉबीक सपोर्ट करपाचो. हे भायरसून जागे आमचे चोरता, हे जागे आमचे खाता पळय, हांकां सपोर्ट करपाक जाय. आमी रेव्होल्युशनरी काँग्रेस पक्ष प्रत्येक वेळा जे कायदे हाडटा हे गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाक, गोंयचें अस्तित्व राखपाक लागून. मात हांकां मान्य ना. हांकां दिसता कितें हे भायले सपोर्ट करतले, आमी तांकां सपोर्ट करतले, हे आमकां मतां मारतले आनी परत आमदार जातले, आमी सरपंच जातले, आमी ZP जातले, आमी चीफ मिनिस्टर जातले. पण एक याद धरा, जशें त्या मेतीन सांगलें, एक वाटेन सारकें आसा. कित्याक सारकें आसा? ताणें सारकें सांगलें की आमी फुडें राज्य करतले, गोंयचेर ते राज्य करतले, ह्या एसेंब्लीचेर ते राज्य करतले. मागीर रडून कांय फायदो ना. आमी मायनॉरिटी जातले, आमकां ती मायनॉरिटीचो दर्जो दिवचो पडटलो. गोंयकार म्हटल्यार मायनॉरिटी दर्जो. आयज ते कशें म्हणटा रिजर्वेशन दिया, आमकां कॉन्स्टिट्युन्सी दिया, कुट्टाळे दिया, मुर्मुगांव दिया, दाबोली दिया. तो एकटो आसलो दाबोलीचो, खूब तांकां घेवन नाचता. राव रेडी राव, ग्रावंड एकट्यान बांदला, तो ग्रावंडूय तुजेर जातलें, तुजेर पलटवार जावपा आसा. आनी हे प्रत्येक मतदारसंघान जातलें. हांव म्हणना त्याच मतदारसंघांनी. आयज प्रत्येक मतदारसंघाचेर अशीच पाळी येवपाची आसा. समज आयज आमी चिंतना, आमी गोंयकार चिंतना, आमी समज तेच रिपीट करपाक लागले, आमी तीच पॉलिटिकल सिनारियो तो आमी रिपीट करपाक लागले, जाल्यार तेच जातलें. जशें मनोजान सांगलां, आमी गोंयकार म्हणून वागोवंक जाय, आमी गोंय कशें राखपाचें तें वागपाक जाय. आमी समज आमचो विचारधारा चेंज केली, आमी पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो बाकीच्यो आसा त्यो म्हणटा आमी पॉलिटिक्स करता कित्याक BJP घडोवपाक जावं आनी कितें करपाक, तेंच चिंतलें आमी, नाल्यार आमी गोंयांत उरपाचें ना. गोंयकार म्हणून आमी गोंयांत उरपाचें ना. गोंयकारांक भायर म्हणल्यार मारतले, फोडटले आनी भायर जावन येतले. फाल्यां तेंचो होम मिनिस्टर जातलो. आमकां आयज तुमी पळयता आसतले कितलेशे पुलिसांनी पुलीस ते जाल्ले आसा. हालींच जेन्ना आमी पळयलो जो 700 काय 750 कितें कॉन्स्टेबलाचे हे काडलेले, तितून मोर दॅन 200 200च्या वयर भायले भरल्या. तुमी लिस्ट काडान पळया, नांवां पळया तेंची, तुमकां कळटलें भायले भरल्या. सेम सिनारियो जातलो. गव्हर्मेंट जॉब, प्रायवेट जॉब, जो बिझनस आसा, धंदे आसा, सगळ्यांनी ते भरतले आनी आमकां भायर मारतले. सो विचार हो आमी करपाक जाय. आमी जो सरनेम चेंजाचे एक रेजोल्युशन घातलेलें, आमी ते विधानसभेन मांडलें, जितून आमी डिमांड केल्लो की हांकां सरनेम चेंज करपाक दिवचें न्हू. ते मेथीक हांव विचारपाक सोदता की तुमचे जे येता हांगा ते आमची सरनेमां चेंज कित्याक लावन करता? ह्यो चोरयो कित्याक करता? तूं म्हणटा आपूण संविधानान हें करता, संविधान संविधान संविधान. सो तुमचें नांव जें आसा तें नांव राखा दवरा मरे. तुमी कित्याक तांकां धाडा मरे, तुमी सांगात आमचे कर्नाटकी आसा कित्याक चेंज करता, आमचें नांव आमी दवरया म्हणून, आमची आयडेंटिटी आमी दवरया म्हणून. तुमी कित्याक चेंज करता? कित्याक तुमचो फाटल्यानच्यान जो विचार आसा की गोंय काबार करपाचें, गोंयकारांक सोंपोवपाचें, गोंयकारांची नांवां चोरपाचीं, होच विचार आसा. जेन्ना आमी एसेंब्लीन हें मांडलें की बाबा हो तुमी कायदोच तांकां करून दिल्लो आसा, हो कायदोच तांकां करून तुमी सुशेगाद केल्ले आसा. आतां आनी न्यू केलां की समाज जो आसा, समाजाची आनी सर्टिफिकेट गरज ना. म्हटल्यार आमचो खंयचोय समाज आसूं, OBCचे आसूं, ST आसूं, SC आसूं, ह्या समाजाची गरज ना. म्हणजे म्हाजे घराचे वांगडा समाजूय सोंपोवपाचें. फाल्यां कोणूय येतले आनी ते म्हणटले कर्नाटकाचे SC, कर्नाटकाचे OBC, कोण येतले महाराष्ट्राचे येतले, कोण UPचे येतले, कोण बिहाराचे येतले. आनी गोंयकारांक कितें? गोंयकारांक करपाचें कितें? ह्या आयज गोंयकार विचार करपाची गरज आसा. कित्याक प्रत्येक गोश्ट जो सरकार करता हो प्लॅन्ड आसा. ह्या भायल्यांक कशें हांगा हाडपाचें, हे भायल्यांक कशें हें गोंय सोंपोवपाचें, हें प्लॅनिंग केल्लें आसा. वयरसून जे प्लॅनिंग येता हे तकली हालयता. हांकां दिसता की आमी कितें केलें, हांगा सुशेगाद आसतले. मात जे कालच्या ते हेणेन सांगलें की बाबा तुमी रेडी रावा, आमी गोंय कॅप्चर करपाक येयल्ले आसा, आमी गोंय कॅप्चर करतले. तुमी सायडीकच्या स्टेटींनी पळया कितें हालत जाल्या ती. म्हणजे तुमी बेळगांव पळया, थंय एक व्हडलो रेव्होल्युशन म्हणल्यार तेंच्यांनी थंयची पासून हे जमीन जी आसा ती हाडयली, थंय वचून कॅप्चर केलो, थंय झगडे हें चालू आसा. आनी येता म्हणजे प्लॅन पुर्तुगीज येयले, पुर्तुगीजान तशेंच केलें, धंद्याच्या हितून येयले, कामाच्या हितून येयले आनी गोंय हाडयलें, गोंय कॅप्चर केलें. ब्रिटिशांनी तेंच केलें, धंद्याच्या हितून येयले, गोंय कॅप्चर केलें. सो इंडिया कॅप्चर केली. म्हळ्यार देश आनी स्टेट ही कॅप्चर करपाचो जो हें आसा तो धंदो आसा, काम आसा.
आनी फुडेंय हेंच जातलें. आमी गोंयकार समज विचार करता कित्याक आमी जेन्ना जेन्ना गोंयकार हांव पासून आमच्या मतदारसंघान जावं खंय आसूं आमी गोंयकारांक म्हण सांगता. कितलेशे जाण गोंयकार आयकता मात कितलेशे जाण आयकनात. परत परत सांगचें पडटा की बाबा ना आमच्या गोंयकारांक सपोर्ट करा. कितें धंदो आसा शॉप रेंटाक दिवपाक गोंयकाराक दिया. कितें जाग्याचेर समज कितेंय करपाक जाय रेंटाक दिवपाक जाय गोंयकाराक दिया. जागो विकपाक जाय गोंयकाराक दिया. ते मातशे एक 5 रुपया मायज दिता आनी कितें करता म्हणून तांकां दिवं नाका. आमच्या गोंयकारांक दिया. गोंयकार कशें तरी तुमकां हें करतलो. थोडे जाण आयकता मात थोडे जाण आयकना. कितें करपाचें आमी कितें करपाचें ही सॅड रियलिटी आसा. कित्याक आमकां भोगता. आमी समज गोंयकार कितें धंदो करपाक सोदता थोडे गोंयकार आमच्या गोंयकारांक धंदो करपाक दिना. तांकां ती शॉपां रेंटाक दिना. तांकां तो जागो रेंटाक दिना. म्हण भायले येयले म्हणटकूच ताका रोखडेच दिता आनी ते भायले येवन खाताय. भायले जाल्यार ते भायल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक कामां दिता. आमच्या गोंयकारांक दिना. भायलो कॉन्ट्रॅक्टर एडवान्स घेता आनी पळयता. मागीर लोक येता आमकां सोदपाक बाबा कॉन्ट्रॅक्ट तो गेलो मागीर पुलीस कंप्लेन कर हें कर ताका सोदून काड. सो ही चूक गोंयकाराची आसा. ही गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की बाबा आयज आमी ह्यो चुकी समज करीत रावले आनी अशें तांकां सपोर्ट करीत रावले नाल्यार हें आमकां दवरुपाचें ना. गोंय हें गोंयकारांचें उरपाचें ना. हें भायल्यांचें जातलें आनी भायले हें गोंय घेवन नाचतले. आयज संस्कृताय पळय आयज तुमी कोंकणी पळयात जी आमची मायभास आसा आमी मायभास म्हणपाकूच उरले. हे कन्नडा थंय कशें चालू केल्लें आसा पळय. फाल्यां ते म्हणटले आमकां कन्नड लँग्वेज जाय. कितें करतले गोंयकार कितें करतले. कन्नडा आमकां जाय हांगा गोंयान आमचें आसा म्हणटले. कितल्याशा स्कुलांनी तेंच्यानी स्टार्ट केल्ली आसा. ल्हव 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 करून सगळ्या गांवांनी पावतले आनी पावता. आयज दोंगरांचेर जागे घेता बस्ती घेता. कोण जबाबदार. सरकार जबाबदार. तशेंच आमी गोंयकारूय जबाबदार आसा की गोंयकार थोडे आशेक लागून ते विकलेले आसा आनी ते विकून तांकां प्लॉटिंग करून दिल्या. आयज प्रत्येक गोंयकारान चिंतपाक जाय. आपल्या भुरग्यांचें चिंतपाक जाय. भुरग्यांचें फ्युचर चिंतपाक जाय. आनी हें फ्युचर समज आमी चिंतना नाल्यार फुडें आमकां कांय उरपाचें ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो फॉर्म जाला फक्त गोंयकारांचें अस्तित्व राखपाक गोंय राखपाक लागून आनी फुडें बसून आमचें काम आसा तें गोंयचें अस्तित्वूच दवरपाक लागून. सो ह्या मेतीक लास्ट टायम सांगपाक सोदता की तुका दिसता आसतलें की आपणान भाशणां दिलीं आपणान आमचे टॉन्ट मारले आनी गेलो. आमी 2027 सरकारान आसतले तेन्ना तुमकां कळटलें की बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें करपाक शकता तें. सो आमचे पासियेस पिड्ड्यार करचे न्हू. गोंयकारांचे पासियेस पिड्ड्यार करचे न्हू. सो देव बरें करूं सगळ्या प्रेस भावांक आनी गोंयकारांक मागता की तुमी एकजूट जावपाची आमकां सगळ्यांनी गरज आसा. थँक्यू. एकूच इम्पॉर्टंट क्वेश्चन. तूं अलायन्साचेर उलयलो आनी आतां सगळ्यान पयलीं बाय इलेक्शन जावपाचें आसा फोंड्यान. थंय म्हणलें तुवें 12,000 मायग्रंट वोटींग आसा. सो तेन्ना कसो कितें स्टँड आसतलो तुमचो. पळय तेजेर अजून आमचे अलायन्सा वांगडा टॉक चालू जावंक ना. कोण आमच्या कडेन अजून फोंड्या बद्दल उलोवंक ना. जेन्ना उलयतले तेन्ना आमी तांकां कितें सांगपाक जाय तें सांगतले. पूण सद्या तरी खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी आमच्या कडेन फोंड्याच्या बाय इलेक्शनाक लागून अप्रोच जाल्लेली ना. तुमचे स्टँड आसा ना अजून आमी अजून थंयसर काय हें चालू करूंक ना. कित्याक आमचे थंयसर स्ट्रेंथ आसा ती आमची गांवान आसा. खांडेपार गांवान आसा. आमची स्ट्रेंथ फोंडा मुन्सिपाल्टीन चड ना बिकॉज ऑफ मायग्रंट जशें तुमकां सांगलें तें. सो आमचो कसो रोल आसतलो कितें आसतलो तो दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्या वांगडा उलोवन आमी कितें तो सांगतले. पूण एक सांगता की हें अलायन्स जर आमी आतां उलयतात आनी फुडलें जर आमी अलायन्स करपाक जे फुडें सरला तेचे आमी हेच्याय पयलीं आमी सांगलां की आमची कंडिशन्स आसा. पोगो बील आसतलें लँड प्रोटेक्शन आसतलें म्हादय आसा. ही कंडिशन्स आसा आनी कंडिशन सगळ्यांक सिरियस घेवची पडटली. मागीर कोणेच आमकां ब्लेम करचें न्हू की आर्जीन सिटां घातली आमकां उडयले हें केलें तें केलें. आर्जीक ह्या गोंयान ह्या मातयेर सगळीं सिटां घालपाक हक्क आसा आमकां. पूण आमी फुडें सरला गोंय राखपाक लागून गोंयकारांक लागपाक लागून आमी एक पावल फाटीं घेतला. सो तुमी आमकां सपोर्ट करपाक जाय. तुमी आमचे पोगो बील सपोर्ट करून फुडें व्हरपाक जाय आनी गोंयकारांक राखपाक जाय. कित्याक जर BJP पार्ट घालता जाल्यार आमी कशे सेवियर हें आमी ऑन डॉक्युमेंट आमी लोकांक वीथ आवर प्रॉमिसीस वीथ आवर विजन डॉक्युमेंट आमी लोकांक सांगपाक जाय आनी ते फुडें व्हरपाक जाय.